지수 어보이다 지수 어보이다 maka duka gopantapya Giêsu apaita Giêsu apaita Giêsu apaita maka duka gopantapya Giêsu apaita duka ông pusta teira om kabunta duka आमची पुस्ता दैरान आमका पडता कोणच्याही घडी ओलो दिलाय तक्षण जेसू लागी असता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसता जेसू आपयता जेसू आपयता माता तुका गोपांताप्या जेसू आपयता कष्टा सांभळताना नष्टानी अडसताना कष्टा सांभाळताना नष्टाने अडसताना निराश नाका दैराण आपय तो तुका ओकळगता निराश नाका दैरान आपय तो तुका मोकलो धरता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांताप्या जेजू आपयता पिडे शिडे वेळा जिसू ओलो दिल्या पिडे शिडे वेळा जेजू उलो दिला कोणी तो सावनी भेदभाव नासता बोलाय की ताजी पाटी दिता कोणी तुझारी भेदभाव नासता बोलाय गीताची पाटी दिता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांताप्या जेजू आपयता जेजू आपयता
गुलाब जेजो महिमा जेजो आराधन जेजो सुते जेजो महिमा जेजो आराधन जेजो अर्गा ओगळे सुते आराधन वंदन तुका सुम्या जेजो अर्गा सुते मान महिमा आराधन वंदन तुका सुम्या जेजो हालेलुया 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 आराधन जेजो सुते जेजो महिमा जेजो आराधन सुते वंदन अर्गा सुते जेजो हालेलुया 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 सोम्या जेजू आम्ही तुझ्या मुखार हजर आसां तूं जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत व सक्रामेंत तुवें दिल्ल्या उतरांच्या सत्तेचो स्वरूप सताक तूं साक्ष दिताय सत उलयताय आनी ह्याच खातीर आपलो जीव तूं दिताय ह्या खऱ्या जिविताच्या उंड्यान तूं आमकां पोसताय राखताय आनी सांबाळताय ह्या पासून तुका अर्गां आराधन मान आनी महिमा सर्गा पृथ्वेच्या रचणाराक देवा बापाक महिमा दिवच्याक तूं सर्व रितींची तुजी जिनी रीत सांबाळताय सताक साक्ष दिताय तुजें जिवीत पवित्र बलिदान जावन आमकां सदांच उडासाक तूं हाडून दिताय येवकारिस्ताच्या जेवणा मुखांतर आनी तुका मान दिवच्याक वो शाश्वत परम संस्कार तूं रचताय तुज्या अपारवीत मोगा खातीर आनी तुज्या सदांच आजारपणा खातीर आमी तुका आराधन करता तुका मान महिमा आनी ओगळाप स्तुती भेटयता तुजेर पातयेतल्यांक तुज्या उतरांचेर बरोसतल्यांक तूं आदार जावन आसाय आनी सोडवूनदार जावन आसाय जर तुमी बापाक सत म्हणून म्हजीं उतरां सत म्हणशात तर तुमचें थंय जिवीत आसतलें म्हूण तुवें सांगलाय सोम्या ह्या उतरांचेर आमी बावर्त दवरता ह्या सक्रामेंताचेर आमी विश्वासता तूं खरोच हाजर आसाय म्हूण आमी मानून घेता आनी तुका आमच्या काळजा मोतीन आत्म्यान स्विकार करूंक आमी आयतें जाता आमकां तुवें बक्षाणें दिल्ल्या खातीर अपरिमीत काकू दाखयल्या खातीर तुका जावं मान महिमा आनी होगळाप आमीन बसया मोगशानो सक्रामेंतांतलो जेजू आमकां घटाय दिता ताका आमी मान केलो कित्याक ताचें मरण आमकां नालिसाय हाडिना बागार सासणाचें जिवीत दिता देखून कुर्सा वाटेद्वारी व्हड जैत कुर्साक जुदेवांक ग्रेकांक रोमाघरांक वो एक नालिसाचो संकेत तर आमकां जैताचो आमकां देवाचो मोग शाश्वत प्रगट करचो वो कुरीस ह्या कुर्साक आमी मान करन त्याच कुर्सार मेल्ल्या जिवंत जाल्ल्या जेजूक आमचे सांगाता सदांच आत्म्याच्या मुखांत आसच्या जेजूक आमी आतां मान करता आराधन करता वो उंडो जावन आसा जेजूच्या सताचो गुर्त सता खातीर ताणें जिवीत दिल्ल्या ताच्या जिविताचो अस्तित्वाचो गुर्त मोर्च्या बियान मनीस सत सांगणात फळतात दावतात पूण जेजू दाववना ताणें आपलें जिवीत आमचे खातीर दिलें आनी कुर्सा मुखांतर सासणाक आमकां ह्या संवसारांत दैवीक सैमाण जियोवन शाश्वत सर्गाक वेचाक वाट दिली देखून तो जावन आसा वाट सताची नितीची आनी जिविताची ह्या जेजूक समजल्ल्या शिसां लागीं जेजू सवाल विचारता लोक म्हाका कितें म्हूण उलो करता कितें म्हणटात आनी शीस म्हणटात लोक तुका थोडे येरेमिया प्रवादी म्हणटात थोडे तूं प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात जेजू शिसां लागीं विचारता पूण तुमी कोण म्हणटात पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात आनी पेद्रू म्हणटा बाप सोम्या तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जुदेवांक जेजू एक विजमीत करणार अजापां करणार व्हड व्हड महिमेची कामां करचो व्हड जैत पदवेची उतरां उलोवचो जालें जाल्यार व्हड नातलें पूण जेजू क्रिस्त सोडवणदार मेस्सिया
ह्या सताक पातयेवंक तांकां कश्ट मारताले. तांणी आशिल्लो मेस्सिया जावन आसलो, व्हड जैत झगडें करचो, सगळ्या जुदेवांक सांगात हाडचो आनी उरल्या सगळ्या रायाक नाश करचो. खंयच्याय पदवेदार राया उजीर धैर्यान रावून तांची पदवी नाश करचो. जुदेवाचो मुखेली मेस्सिया तांकां जाय आसलो. पूण जेजूची वाटच वेगळी. ती जावन आसा वाट सताची, ती जावन आसा वाट जिविताची. देखून हें जिवीत तें सत आमकां परगट करचो जेजू कुमगारा रुपार थोड्या वेळान आमकां मेळटलो. त्याच कुमगारा रुपार आसच्या जेजूक ह्याच कुमगारा रुपारा वासून म्हजें मांस तुमी केल्ल्या करीत, म्हजें रग तुमी पियेल्ल्या करीत, तुमचे थंय जीव आसना म्हणलो जेजू. आनी जें कितें ताणें सांगलें कितें ताणें ताचे जिणेंत परगट केलें. सक्कडी पळोवन ताका धांवलें, तुमी वचोंक आश येतात गी, तुमी म्हाका सोडून वेतात गी म्हणून जेजून विचारलें. आनी पेद्रू म्हणटा आमी खंय वेचें, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. आनी तो जेजू जें कितें म्हणटा तें आपल्या जिवितांत तो रुजू करता. घेया आनी काया ही म्हजी कूड. केवळ ताणें निमाणें ब्रेस्तार उतरांनी परगट केलें न्ही, सतान तें जारी करता. जें कितें तो उलयलो ताणें जिवितांत तें परगट केलें, रुजू केलें. आनी ताका कुर्सार मारतना खण जावन तो आमचे खातीर सदांच उर्चाक हो कुमगार दिता. घे आनी काया ही म्हजी कूड आनी म्हज्या उगडासा करा म्हणटा. सोम्याच्या उगडासा आमी कितें करता? सोम्याच्या उगडासाक आमी कितें आतां आचरण करनासा. आमी करचें तें आराधन, आमी करची स्तुती मोगाचें न्हू. देवाक आमी भेटोवची उरती स्तुती ती आमी परगट तरान करया. देवाक आमी अर्गां दिया. बायबलान सुमार 2000 प्रावाद केल्लीं उतरां आसात. प्रावाद करचीं उतरां म्हळ्यार जें कितें सांगलां पळय तें घडचें. सुमार 2000 प्रावाद आसात बायबलान. आनी तातूंत सुमार 330 प्रावाद जेजू विशयांत आसात. पयल्यांत सांगिल्ले आनी ते सक्कडी जेजू थंय जारी जाल्यात. 330 प्रावादी जेजू थंय जारी जाल्यात. म्हळ्यार केदो व्हरतो जेजू आमचे मुखार आसा, केदो व्हरतो सोडवंदार. जें कितें सांगलां गी तें सक्कडी जेजू थंय घडलां. जेजून सांगलां हांव जावन आसा जिवी दिवचो उंडो म्हूण. आनी तो आमकां जिवी दिवचो उंडो जावन आसा. मरण हाडचो न्हय, भलायकी पाड करचो न्हय, देदेस्पर करचो न्हय, मत भ्रश्ट करचो न्हय, भलायकी हाडचो तो सोडवंदार. जिवीत दिवचो, जीव दिवचो, प्रेरण दिवचो. त्या जेजूक आमी मान करया, आराधन करया, अर्गां गीत आमी गावया. पाण संको 124 166 पाण संको 66. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah, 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 Yesu Raja. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ಈರೇ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾವ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನನ್ನ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 hallelujah, hallelujah, Yesu Raja.
ಉಣಿಸಿ ದೇವರು ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸ್ಸಿ ದೇವರು ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು Hallelujah, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೇ ದೇವರು ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೇ ದೇವರು ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು Hallelujah, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. Hallelujah, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. ಯೇಸು ರಾಜ, ಯೇಸು ರಾಜ, ಯೇಸು ರಾಜ. स्वर्गीय जेजू, अर्घा जेजू, गुलाब जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, आराधन वंदन स्तुती महिमा, आराधन वंदन स्तुती, जय जय जेजू, अर्घा जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, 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 अर्घा जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, आराधन जेजू, अर्घा जेजू, अर्घा जेजू, अर्घा जेजू, अर्घा जेजू, अर्घा जेजू, आराधन जेजू, अर्घा जेजू. जेजू शिसालागे विचारता, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पेद्रो म्हणटा, तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हांव तुमकां विचारता, तुमी जेजूक कोण म्हूण म्हणटात? तुमी कितें म्हणटात जेजूक? कितें म्हणटात जेजूक? तुमी कोण म्हणटा? तुमच्या मुखार आसा जेजू एवकारिस्तान नीज उंड्या रुपार कुर्सार मरोन जिवांत जाल्लो जाला म्हणटा सांगलां. वांजेलान ते आसात. ह्या व्यक्ती विशयान, ह्या कुंभारान जाल्यार जेजू विशयान तुमी कितें म्हणटात? जेजू तुमी कोण म्हूण म्हणटात? सांगा व्हडल्यान, कितें म्हणटात तुमी? तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आमी सांगया, तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आमकां भलायकी तो दिता, आमकां जिवीत दिता. मरणाच्या सावळेंत आसतना, कंगाल जाताना, देदेस्पर जाताना, निष्प्रयोजक, निश्चल, बळ नातले, नित्राणी म्हूण बगताना तो आमकां सकत दिता. त्या जेजूतय आमी पातयेसय. 38 वर्सां तावन भलायकी नातल्याक भलायकी सोम्यान दिल्या तर, जल्मा तावन तूं कुरुडो आसल्याक दिश्ट देवान दिल्या तर, मेल्ल्यांक सयत जिवांत केलां तर, ह्या जेजूची महिमा आमी वाखाण जाय. केवळ बायबलान मात न्ही, कुराणान सयत जेजूची व्हड व्हड अजापां सांगल्यात. वर्तो विशेष मनीस, व्हड श्रेश्ठ प्रवादी म्हूण. पूण तो जेजू आमकां प्रवादी न्ही, आमकां नीज देव, आमकां नीज देव. देखून वो निमाणे शुक्रार असो, संभ्रम आमी करूंक आसचो, तो सगळ्या संवसारार भोव पवित्र आनी तो दीस भोव पवित्र. रोमाघरां व्हड एक शिक्षा दिवचो तो गुर्त आसूं पुरो, जुदे वांगेक नालिसायचो संकेत आसूं पुरो. पूण आमकां तेंच रुखाचें तस रूख जावंक पावला, सालवासांचो गुर्त. कित्याक त्या रुखार जेजू मेला, त्या रुखार जेजून आमकां
जिवेत दिला. एका रुखाचे फळ केले आदावाक मरण आयले, पूण ह्या रुखार जिवे दिवच्या सोडवणेच्या व्यक्तीनं आमकां जीव दिला देखून आमचो तो जेजू सोडवणदार जाला. तूं जावन आसा एक क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण मानून घेतले एक आपोस्तल सगळ्या संवसारार ही शुभ वार्ता परगट करतात. असो फळ आमी आमचो भावार्थ आमच्या घरांनी कितलेशा वर्सां जावन तो परगट जावन आसा. कितलेशे बरे संप्रदाय आमच्या कुटुंबांत आसात. जो कोण बापाचेर पाती येता आनी सोम्याची उतरां पाळटा तो ती भागी. आमी आमच्या घरा बरो तेर्स करता तर, बरे मागणे म्हणटा तर, मिसाक दिसपडते येता तर, सांगाता कुटुंबांत मागणे सकाळी संजेचे कर्ण सांगाता जेवता तर, आनी सांप्रदायीक रितीन कितलेशे वर्सां जावन ही दस्तूर आमी विश्वासान पाळल्या तर, आनी भुरगीं भक्तीपणान ह्या मागण्यांत भाग घेता तर, कुर्सा वाट दिसपडते वा हप्त्याक पटी शुक्राराचे आयताराचे आमच्या घरांनी आसा तर, सक्कडी सांगाता मेळोवन सगळें काम देगे दवरून ह्या भक्तीपणांत वांटो घेतात तर, देवाचे उपादेश पाळतात तर, इगर्जेचे उपादेश पाळतात तर, साक्रामेंत तोळ घेवंक अशें आमी घेता तर, आनी आमचे कायदे आत्म्याचे काकुतीचे कामां करचे, आत्मीक कामां करचे कायदे आमी जर पाळता तर हाच्या किसड आमी साक्ष दिवंक दुसरी ना. आमी एका देवाक पाती येता आनी क्रिस्त जिवा देवाच्या पुताक सोम्याक सोडवंदराक आमी साक्ष दिता. देखून आमचे कुटुंब पवित्र जावं. आमी आराधन करतना, आमी भक्तीपणान ताचें उतर आयकून तें पाळतना, आमची स्तुती भेटोवणी सर्गा पावतना, गितां गायन आनी भावार्थान आमी ती स्तुती करतना देव आमकां सुटका दिता, आमकां सांबाळता आनी राखता. देखून सोम्याची आमी स्तुती करया, अर्घां आमी दिवया, आराधन करया. अर्घां आराधनाची गीत आमी गावया. सोम्याक स्तुती कर्ण, ताची महिमा गाजोवन ताच्या नांवाक आमी परगट स्तुती करया. ताच्या नांवाक आमी मान महिमा परगट करया. ಪಾನ್ ಸಂಕೋಡ್ 44 A79. सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्या नियाळ्या. सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्या नियाळ्या. सियोनाच्या निवास्यानो बोप मारा, सियोनाच्या निवास्यानो बोप मारा. कित्याक देव आमचे मोते जीवन आसा, कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा. हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया. कष्टातेलाचे कष्ट हाळू करता, रडतल्याचे दुःख पुसून बुजवून दिता. कष्टातल्याचे कष्ट हाळू करता, रडतल्याचे दुःख पुसून बुजवून दिता. पराधीक वजन आमचे तो वावयता, पराधीक वजन आमचे तो वावयता. सर्गीचो संतोष आमकां दिता, सर्गीचो संतोष आमकां दिता. हालेलुया हालेलुया, सर्वे लोक स्तुती करा. हालेलुया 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 हालेलुया. सुकणातल्या सरींतले नितळुता, पियेवंक आमकां तो लाभयता. सुका
मनांतल्या झरींतले नितळटा पियेवंक आमकां तो लाभयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता सर्गीच्या जेवणान दादोस करता सर्गीच्या जेवणान दादोस करता हालेलुया हालेलुया सर्वे लोया स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वे पोरा स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वे पोरा स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वे पोरा स्तुती करा हालेलुया सोम्याक स्तुती कर आमी अर्गां दिवया अर्गां जेजू बरी भलायकी दिल्ल्याक गिन्यान दिल्ल्याक समजोनी दिल्ल्याक अर्गां जेजू ओगळाप जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू वंदन जेजू आराधन जेजू आमकां बावर्त दिल्ल्याक पवित्र सभाक पवित्र सभेक बरी भुरगीं जावन बावर्ताची साक्ष दिल्ल्याक सर्व संता भक्तांक रक्त साक्षांक पवित्र जिणी जियेल्ल्यांक तुका समर्पण तांची विनवणी आमच्या जिविताचेर आमी मागता आमचे अर्गां उले आमची स्तुती आमचे आराधन तुका फावो जावं तुझें बेसांव आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता व्हडल्यांचेर ते पडो आमचे तुझे आशीर्वाद आमकां मेळो पवित्र बापा तुझी महिमा वाकांनी स्तुती करूंक आमकां विश्वासी कर तुझ्या उतरांतय आमकां आसक्तेवंत कर तुझ्या सत्यतेय आमकां आकर्षित कर तुझ्या व्यक्तित्वातय आमकां ओडिशें कर अर्गां जेजू ओगळाप जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू वंदन जेजू जुआवणू जेजू विशयान सांगलें सकडी जारी जाला जुआव आपले परगट मिसांव मुंदवारसून व्हरतना ताका एका सवालाक जेजून जवाब दिजे म्हणून आसता देखून ताच्या शिसांक तो जेजू लागीं धाडटा सांग आमकां मेस्सिया सोडवोनदार तुनसुगी वा आमी आनी एकल्याक कोणाक राखोन आसा जंय मेस्सिया तुनसुगी सांग आमकां म्हणून स्नानीक जुआंव शिसांक जेजू लागीं धाडटा आनी जेजू म्हणटा वसा तुमी कितें पळयलां कितें तुमी देखलां तें वचोन ताका सांगा कुरडे पळयतात तोंटे चलतात कुरड्यांक दिश्ट मेळटा बंद नसल्यार सुटका मेळटा मेल्ल्यांक जिवीत मेळटा आनी सगळ्यांक बरेंपण लाभता सगळ्यांक बरी भलायकी लाभता देखून तुमी कितें पळयलां तुमच्या दोळ्यान आनी कितें तुमी आयकलां म्हजे विशयान सगळें तें सांगा जें कितें सांगलें बरें घडलां आनी तें आपणा मुखार जाता तर तुमी सोडवंदार तसो म्हूण मानून घेया जेजून जें कितें बापा तावणू परगट करूंक आसलें की आपल्या जिवितांत तें करून दाखयलें उतराणी करण्याद्वारे जेजू देवा तावन आयिल्लो देव मनीस जाल्लो आमकां सगळ्यांक पातकांचे बक्षांनी दिवंक आयिल्लो सासणाचें जिवीत आपल्या जिविताच्या आक्रेमनासर तें दिवंक आयिल्लो म्हणून ताणें आपल्या जिणेद्वारे परगट केल्लें जे कोण देवाचें उतर मानून घेता जेजू कितें सांगता पळय तें पात येता व्हडा बाबर्तान तिरासनेन तांकां भलायकी मेळचें स्नानीक जुआंवच्या शिश्यांनी कुद्दू दोळ्यांनी पळयलेलें सोम्या आमकां बरें जावं मन आसा बरें जावं म्हणटा जेजू नितळ जावं म्हणटा
उठ आनी चल म्हणटा, तुजे पातकां बगसली म्हणटा. बेजाराय करनाका, कंगल जायनाका, निराशी जायनाका. तुजे पातकांत बगसनात, म्हजे तितलो पातकी कोणी ना अशें म्हूण चिंतून आमी थोडे फावटी खूब सारां तेंकां बगसाने मेळत की आनी खंय म्हणी गेल्यार कांय बगसाने मेळत अशें चिंतून आमी थोडे फावटी आसता. पूण सोम्याची उतरां जर आमी पातये येता, ताच्या बगसण्याचेर आमकां मान आसा आनी पातयेनी आसा तर जेजू कितें सांगता तें घडता. आनी स्नान इजोवच्या शिसांनी ते दोळ्यांनी खुद्द पळयल्लें आनी घडिल्लें आयकल्लें साबार जाणांनी जेजू विशयांत घडिल्लें आयकल्लें पळयलें. देखून तेंचो सोन स्नान इजोवा लागीं सांगतात आनी थंयसर मागीर खंयचोय दुबाव आसना आनी जेजू विशयांत व्हड व्हड साक्षेचीं कामां स्नान इजोवांव ताचे शीस आनी सक्कडी एक दीस तेच शीस जेजूचे शीस जातात. आनी अशें व्हड फाटलामो जेजूक साक्ष दिवंक आनी जेजू देव म्हूण मानून घेवंक पवित्र आत्म्याच्या बळान तो जोमो घट जाता. सुरळी पवित्र सभा उपजता आनी सगळ्या संवसारांत ती पवित्र सभा व्हड व्हड महिमेची कामां करता, जेजूक साक्ष दिवची कामां करतात. देखून जेजूक आमी मान दिसय, ताका आमी अर्गां दिसय. सोम्याची उतरां पातयेल्याक आमकां आमी उलयतानाच, अर्गां दितानाच, आराधन करतानाच, स्तुती करतानाच, शर्माव आयकतानाच आमचे भितर एक इन्नर हिलींग जावचें आसता. इन्नर हिलींग म्हळ्यार भायर तावन दाक्तरांनी वोकोत दिवन आनी भायर तावन दाक्तरांनी तांच्या वखदाच्या बळान जावचें हिलींग न्हय, जावची पिडा जावचे पिड्याचे गूण करचे लक्षात न्हय. हे केवल आमच्या भावार्था वरवीं, आमच्या मागण्या वरवीं, आमच्या स्तुते वरवीं, आमच्या गायना द्वारे आमी सता नितीन त्या जेजूक देव म्हूण मानून घेवन स्तुती करतना आमच्या स्वंत विश्वे वापरून स्तुती करतना आमच्या भितर एक प्रक्रिया घडता. हाका म्हणटा आमी इन्नर हिलींग म्हूण. आस्पत्रेंत दूख निवारच्याक दाक्तेर दुसरी वखदां दितात. म्हजो एक इश्ट आस्पत्रेंत आसा, तो सेक्रेड हार्ट वॉर्डांत आसा, 2 फावटी एडमीट जालो. ताका किडनी स्टोन, एक फावटी किडनी स्टोन ब्लास्ट केलें, विविध नमुन्याचे वखद दिलें, परत्यान किडनी स्टोन जाला. सुमार व्हड MM 13 mm 16 mm असो. आनी एका कुशीन किडनी स्टोन गेला, कठीण दूख वळवळून सोसून तो डिस्चार्ज जाला, परत्यान एडमीट जाला. आनी एका कुशीलो किडनी स्टोन काडूं आनी तो म्हणटा कठीण दुखता फादर, कठीण दूख आसा. देखून ताका ते ट्यूब घालून आनी तो आतांच्या आधुनीक वखदांच्या बळान तो फातोर ब्लस्ट जावन वेचाक तांणी वखद दिलां. आनी दूख ती आसा, तें ऑपरेशन केलां जाल्यार मुताक पायप घाला आनी मूत सयत तांबडे तांबडे येता रगत. देखून तो म्हणटा म्हाका लज दिसता एक फावटी काडल्यार पुरो पायप म्हणून जावन कश्टांनी एक दीस तो दवरलो. दुसरे दिसा डाक्टर आयले तक्षण तो पायप ताणें काडूं सांगलो, म्हाका बरें दिसना तरणाटो. आनी तशेंच दूख कठीण आसा म्हणटा, पायप काण जालो म्हजो पूण दूख आनी वचोना. देखून ताका ग्लुकोज दिता आनी दुसरी वखदां त्या ग्लुकोजा घालून दिवन आसात. एका ताच्या शिरांनी हे वखद वेताना इन्नर हिलींग म्हणल्यार बरी दूख इल्ली उणी जाता. आनी आज फाल्यां तो डिस्चार्ज जाता, एक 4 दीस रावचें म्हणा, पूण वखदां द्वारे ताची दूख उणी जाता. भायर तावणू एक वखदाचें प्रमाण ताच्या कुडी भितर येताना इन्नर हिलींग म्हणटा, भितरले ताची दूख ती गूण जावन येता. एक वखद तें भायर तावणू वखद गेल्ल्या वरवीं भितरल्या भितर पिडा गूण जावची. पूण हांगासर मोगाचें न्हू, आमी सोम्याक आराधन करतना ताची उतरां पाळतना ताणें सांगिल्ल्या त्या बापाचेर विश्वास दवरतना आनी तोच आमचो देव, ताचे बगर दुसरो ना म्हणून आमी मानून फातयेवन खुमसार जावन फातकांच्या बॉक्सांनी मागोवन प्राजीत कर जिनी बदलून बरो आमच्या जिविताक बोल दिवचो. कुमगार ते आत्मीक खाण घेतना आमचे थंय भलायकी मेळटा. आमच्या भितरच आमची पिडा गूण जाता. मस्त नमुन्याच्यो पिडा आमकां आसात. तुमी त्यो मौनपणी सोम्याक समर्पण दिया. खंयच्याय दाक्तेराक गूण करूं जायना तुल्यो. दुसऱ्या वर्गाच्या दाक्तेराक तुमी मेळ्ळ्यात. दुसऱ्या नमुन्याच्या विधानाचे वखद, दुसऱ्या विधानाचे वखद, आयुर्वेदीक, होमिओपॅथीक, युनानी, इंग्लीश, एलोपॅथी वखद खाण गेलां पूण गूण ना.
एका डिपार्टमेंटान आनी एका डिपार्टमेंट एका दाक्तरान आनी एका दाक्तर आमी गेल्या गूण जायना पूण केदाळा आमी आमचो स्वंत भावार्थ तो आमी नाटकी रितीन न्ही कोणीय पळयता आमकां आनी आमी भक्तीपणाची मनशां म्हण दाखोवच्याक न्ही पूण खासगी रितीन वैयक्तीक रितीन आमी भक्तीपणान कांतारां बरीं कर म्हणलीं तर कोणी पळयता म्हणल्या खातीर न्ही मागणें बरें कर म्हळें तर आराधन बरें कर केलें तर नीज भावार्थान आमी ती वैयक्तीक आध्यात्मीक उतरां म्हणलीं तर आमचे थंय भितरल्या भितर भलायकी येता देखून मुखाचे न्हू आमकां भायलें वखद गरज ना आमकां आसचें वखद भितरल्या भितर ती सकत जेजूच्या उतरांची आनी ती दैवीक सक्तेची ती कितें आनी कशी येता म्हळ्यार पवित्र आत्म्या मुखांतर देखून जेजून आमकां अनाथ जावन सोडूना ताणें म्हळां बापा म्हजो आत्मो तुका समर्पिता आनी बापान तो आमकां दिला आनी आज जेजू बळादीक रितीन 2000 वर्सां आदीं आसले बरी न्ही ताच्या की विशिश्ट बळान आत्म्याच्या रुपार आमकां आमचे भितर तो आसा विशेष मापान आमकां इन्नर हिलींग तो करता आमचे भितरली आंतरीक पिडा तो गूण करता भलायकी दिता ह्या सोमेचेर आमी पाती येवया आनी ताका अर्गां जावन आमचें सगळें जिवीत ताका समर्पणाची गीत आमी गावया. ಪಾಳ್ಸಂಕು 120 120 ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಸಕ್ಕಡ ಆರಾಧನ ಕರಿ ಆರ್ಗಾಂದಿವ್ಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲೇ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿರಿ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲೇ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿರಿ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿನರಾತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು ನಿನರಾತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು
ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ ಅಲ್ಲೆಲುಯ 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 ಅಲ್ಲೆಲು ಅಲ್ಲೆಲುಯ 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 ಅಲ್ಲೆಲು ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಅಲ್ಲೆಲುಯ सर्गीच्या बापा हांगा जोमो जाल्यार आमी सर्वांचेर तुजे आशिर्वाद घाल पातकांचे बॉक्सान हांवें मागलां पातकांची दूख हांवें धरल्या प्रांजीत हांवें केलां आनी जिणे बदलिता म्हूण हांवें व्हड निश्चय केला व्हड पवित्र आध्यात्मीक आशा हांवें उसारल्या जेजू आमचें जिवन तुका समर्पिता कोणीय आमकां सांडल्यार तूं आमकां सांडिचो नाय म्हूण सांगलां आयच्या मिसाच्या पयल्या वाचपांत जेरेमिया प्रवाद्या मुखांतर तूं आमकां भरवोसो आनी धैर्य दिताय तुजें उतर पाळूंक आनी धैर्यान परगट करूंक जेरेमिया प्रवाद्याक सुरवेर भिरांत दिसली भंय आशिल्लें आपल्याच राष्ट्राच्या लोकांचेर आपल्याच कुटुंबा मदें तें परगट करीसय सत आसा तशें सांगसय सताक साक्ष दिसय गरज पडल्यार मरजय म्हणली भिरांत ताका आशिल्ली पूण तुजें उतर ताच्या हाडांनी उजो जायशें पेट अशें तुवें केलें ताच्या काळजांत तुज्या उतरांचो उजो आनी एक सकत तुवें दिली कीर लायली रसली तिस सकत आमच्या कुडी आत्म्या मोतीन तूं दी आमच्या काळजा मनांत तुज्या उतरांचें आकर्शण दी तुज्या व्यक्तित्वाचें आकर्शण दी तुज्या उतरा प्रमाणे तुज्या जिविता प्रमाणे तुवें सामाजीक जिणी जियेल्ल्या भाशेन सगळ्यां सांगता प्रत्येक तरान कोणाक तुजो मोग कोणाक तुजी दया कोणाक तुजें बॉक्साने आनी कोणाक तुजो मोग आनी सांगात गरज आसा गी तांकां दिवंक आमकां उर्बेवंत कुरपेवंत धैर्यादी कर आमची जिणी तुका समर्पिता आमची अस्कत जिणी पातकी जिणी पिडेस्त जिणी तुका समर्पिता जायत्या रितीनी आमचे थंय सोलवणी आयल्या खंयसर गेल्यार आमकां शाबीत आनी सोबीत वाट दिसना म्हूण बगता अंधकारांत आमी आसां जेजू आमकां उजवाड दी आमच्या कुटुंबांत उजवाड दी तूं जावन आसा संवसाराचो उजवाड म्हणाय आमच्या कुटुंबाचो उजवाड तूं जा आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांचो उजवाड तूं जा तांकां सर वायटा विघ्नांतले निवार तांकां बरी भलायकी दी तांणी तुजे उपादेश पाळून काकुतीची गौरवाची संतोष दिवची आनंद सोडोवची आनी आंतरीक भलायकी उरोवची कामां करूंक कुटुंबाच्या भुरग्यांक तूं आयतेवंत कर तुजी समाधानाची हातेरां तांकां कर कुटुंबा मदें आवय बापायचो संबंद भुरग्यांचो संबंद त्याच रितीन पवित्रतायेन तो आसूं केदीस वायट चिंतना ह्या काळांक आसची घडितां घडना जावं दाक्तेरां नर्सां आनी पिडेस्तां मदें आसलो तो पवित्र संबंद तो सस तो उरूं भाव भयण्या मदें आसलो संबंद तो पवित्र रितीन उरूं आनी सांप्रदायीक रितीन तुज्याच हुकमे प्रमाणे जो संबंद पवित्रतायेन आसचे की बापाय पुता मदें आवय धुवा मदें भाव भयण्या मदें बोबोवण्या मदें कुटुंबाच्या मालगाड्या मदें आनी नातरां मदें मालगाड्या मदें आनी कुटुंबाच्या इरसान्या मदें टिचरां मदें आनी भुरग्यां मदें खंयसर तो पवित्र संबंद आसा जंय की त्याच भाशेन तो उरोवंक सोम्या तुजे आशिर्वाद आमकां दी पवित्र येवकारिस्ताच्या ह्या भोव पवित्र जाग्यार आमी आसा हांगासर आयले आमकां सर्वांक तुजे आशिर्वाद दी बळ दी सकत दी तुवें एकवटा खातीर मागिल्लें आमच्या सगळ्या कुटुंबांनी तो एकवट आसचें कर तशें तुजो बाप आनी तूं आनी आत्मो मोगान एकामेका वांटून आसात गी तुमचें काम मिसांव तुमी शाबितेन तिरासनेन करून आसात गी तेंच कुटुंबाचें मिसांव करूंक हांगा समज जाल्यार सर भक्तिकांक तूं आदार दी ह्या आराधनाक ह्या सुवातेर विविध रितीन सेवा दिवच्या सुती करच्या मागणें करच्या आनी प्राजीत कर्ण
तुझ्या आशिर्वादा मागच्या विनवणी मागच्या सर्व भक्तिकांक तुझ्या आशिर्वाद दी. विविध रितीने सेवा दिवच्या स्वयंसेवकांक तुझी कृपा दी. जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. गीत आमी गावया, आराधनाक तयार करूया. Love your